I think every Goan should support the call given by Chief Justice, retired Chief Justice Dr. Ferdinand Rebelo, who, as a Goan at heart, has given a passionate call to Goans to come out and strongly oppose the rampant destruction of environment that is currently going on in Goa. आमचे पळय दोंगर आसा, आमचे पळय नदी आसा, आमचे शेतां आसा, हे सगळे इको सेन्सिटीव झोन्स आसा, ताचे रॅम्पंट डिस्ट्रक्शन चल्ला. आमचे भाव आरंबोलचे तांणी पयले एक मशाल यात्रा काडली 2-3 दीस जाले, आनी म्हाका दिसता नॉर्थाक हें जें स्टार्ट जालां तें गोंयाभर आमी अवेकन जावन म्हाकाय एक कॉल करपाचो आसा, एक उलो मारपाचो आसा गोंयकारांक की बाबा सगळे आमी भायर सरूंक जाय. हें गोंयकारांचें, आमचें गोंयचें दायज हें आमचे फुडले पिढी खातीर आमी राखून दवरपाक जाय. आनी जे शेतां, भाटां, दोंगर आनी सगळे आमचे इको सेन्सिटीव पळय झोन्स आसा ते म्हाका दिसता आमी आमच्या फुडले पिढी खातीर राखून दवरपाक जाय. हें जर सगळें काबार जालें, गोंयकार खंय उरले? गोंयकारांनी आसतलो हेजे फुडें तोच विचार आमी करूंक जावो. चड म्हाका सांगची गरज ना, कित्याक सगळे लोकांक खबर आसा कितें जालां तें गोंयांत आनी कितें चालूच आसा. CRZ वायलेशनां, हिल कटींग कंप्लेन्स, शेतां भरपाचे कंप्लेन्स, आनी गव्हर्मेंटाचे कांयच हेजेर पावलां दिसना. आनी देखून लोक आतां उठल्या. आनी म्हाका दिसता ह्या नव्या वर्सान आमी एक प्लेज घेवपाक जाय की आमी ठामपणी एकलो गोंयकार अशेंच आमचें पर्यावरण राखूंक, आमचे सगळे गोंयचे दायज, जी आमची अस्मिताय आसा, जे आमचे गोंयचें अस्तित्व आसा आनी गोंयचें खाशेलेपण आसा तें आमी म्हाका दिसता राखून दवरपाक जाय. आनी हेंच आमचे एक गोंयकाराचें एक आशा आसा की आमी हें गोंयकारपण आमी राखून दवरता. तें डिस्ट्रक्शन जालां ते गोंया भितर, ते हिल कटींग जावं, शेतां पुरोवपाचें जावं, या आनी कितें तरी जावं, CRZ वायलेशन जावं, हेका खातीर तुमी कोणाक ब्लेम करता? म्हाका दिसता हे पळय मंत्रिमंडळ आसा, चीफ मिनिस्टर आसा, ताजे सगळे सहकारी मंत्री जी ही खातीं सांबाळटा तेंचे सगळे म्हाका दिसना म्हाका अजून पासून एकलो मिनिस्टर, एकलो आमदार ह्या रुलींग पार्टयेचो एकट्यान सुद्दां उलो मारूंक ना की बाबा हें अशें जाता तें सारकें न्ही म्हणून. सारकें न्ही जेन्ना ते म्हणना तेन्ना अशें दिसता की तांचो सगळ्यांचो हातभार आसा हें गोंया काबार करपाचें. नाल्यार तेणी म्हाका दिसता ओपनली येवपाक जाय, कित्याक हें गोंयचें पळय शेतां, भाटां, रानां सगळें आमकां राखून दवरपाक जाय. थँक्यू वेरी मच.